सामान्य कुटुंबात जल्माक आयल्या उपरांत आपूण स्वताचें आयुश्य आपुणूच घडोवपाक शकता हें जर आमी कोणा कडल्यान शिकपा सारकें आसत जाल्यार ते रवी बाबा कडल्यान. कोणा बद्दल एनिमोसिटी ना, कोणा बद्दल तिडक ना, कोणा बद्दल राग ना आनी सगळ्यांच्याच खांद्यार हात घालून सगळ्यांक वांगडा व्हरपाचें एक कसब रवी बाबाच्या व्यक्तिमत्वान आमी सगळे जाण पळयता. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मळाचेर काम करता आसतना सुद्दां जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणून आशिल्ले तेन्नाचें आसतलें काम सगळ्यांनीच तेजे बद्दल उलयलां आनी सगळ्यांक खबर आसा. पूण त्याच टायमार त्याच बरोबर त्यांनी कूळ आनी मुणकार कायदो जो आसा त्या कायद्या भितर तेन्नाची आशिल्ली परिस्थिती आनी कूळ आनी मुणकारांच्या कूळ मुणकार लोकां खातीरचो आशिल्लो हक्क हो सांबाळून दवरपा खातीर टेनन्सी एक्टा भितर आसत, मुणकार कायद्या भितर आसत, जे कांय त्या टायमा भितर गरज आशिल्ले बदल जे केले ते खरें म्हणजे त्याची नोंद इतिहास निश्चितपणान घेतलो. 1991 जो त्याने एक ल्हानसो कायदो कदाचित 2-3 सेक्शन्स आसतली तातूंत जो केलो की टेनंटेड एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टी जी आसा ती आमी नॉन एग्रीकल्चरल पर्पजा खातीर वापरूंक शकना अशा पद्दतीचो कायदो हो त्यांनी केलो. म्हाका दिसता एका अर्थान हें विजन आशिल्लें. सामान्य मनशा भितर आशिल्ली अस्वस्थता आनी त्या अस्वस्थतेच्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान ताका सोल्युशन काडप हें तेणी केल्लें काम. जेन्ना 2007 ते 2012 ह्या कार्यकाळांत ते कॉर्पोरेशन मिनिस्टर म्हणून ताणें काम केलें तेन्ना म्हाका याद जाता की कॉपरेटीव एक्ट पास जाल्लो पूण तेच्या उपरांत त्या कॉर्पोरेशन एक्टा भितर सुद्दां रुल्स करप गरजेचें आशिल्लें. फोन करून सांगून त्या टायमार कॉर्पोरेशना भितर काम करपी लोकांक एकठांय हाडले. जे गरजेचे आशिल्ल्यो त्यो गरजो कशा पद्दतीन तुमकां जाय अशा पद्दतीची गजालींचो विचार करून तेणी तें केलें. हांवें गजाली इतल्याच खातीर सांगता की मनशाची आमची एक वळख आसा पूण त्याच बरोबर अशा पद्दतीचें कॉन्ट्रिब्युशन सुद्दां गोंयच्या सिस्टमी भितर आशिल्लें कॉन्ट्रिब्युशन तेणी दिलें. पयर जेन्ना एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून तें काम करताले ते एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री भितर म्हाका याद जाता की 2012 पासून सगळ्यांचो प्रयत्न आशिल्लो की गोंयचें एग्रीकल्चर धोरण ठरोवचें म्हणून. पूण तें गोंयचें एग्रीकल्चर धोरण त्यांनी स्वताच्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत जे तांकां मेळ्ळो तातूंत त्यांनी गोंयचें एग्रीकल्चर धोरण जें आसा तें त्यांनी तयार केलें. इन्स्टिट्यूशन्स उब्यो केल्यो. PES सारकी एक इन्स्टिट्यूशन जी आसा केन्नाय जेन्ना गजाली जाताले मेळप जाताले तेन्ना इन्स्टिट्यूशन उबी करप सोंपी आसा पूण ती इन्स्टिट्यूशन चलोवप आनी तें करता आसतना तातूंतले डूज एंड डॉन्ट्स कशा पद्दतीन आसपाक जाय म्हणजे ते सहजपणान ते सांगून वताले. म्हणजे हो जो एक्युमन मनशा भितर आसा म्हणजे ज्या प्रमाण मनीस पीपल फ्रेंडली आसा, मनीस मास लिडर आसा पूण त्याच बरोबर सुद्दां एखादी गजाल जी आसा ती लॉंग टर्म जर उरपाक जाय जाल्यार त्याचे खातीरचे कशा पद्दतीचें धोरण आसपाक जाय अशा बारीक बारीक गजालींचो विचार करून काम करपी रविबाब नायक आयज आमचे भितर ना. हांव म्हज्या स्वताच्या वतीन एका मास लिडराक मुखला. हांव म्हज्या स्वताच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली ओंपता.